बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. Romans chapter 10 verse 9. If you confess with your mouth Jesus is the Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. भाग्यवान पावलो रोमकारां बरयल्ली चिटीन 10 वोडी 9 अशें सांगता. तुज्या ओंठांनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण तूं सादची आनी काळजान बाबार दवरशी. तुज्या ओंठांनी जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी म्हूण परगट करची आनी काळजान बाबार दवरशी. देवान ताका मेल्ल्या मदें जिवन केलां म्हूण तुजें थारोन जातलें. तुजें थारोन जातलें. थारोन दितलो देव, मेल्ल्यांतलो जिवन जाल्लो देव, संवसाराची देंवसाराची पातकाचेर पिडेचेर अस्कोतायेची जुयत व्हरलो देव आमचे मदें आसा. सगळीं आमी सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे शक्तीन, सगळ्या भावार्थान ताका नमस्कार करुया. Jesus me, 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 Jesus me. Deva Baba, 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 Deva Baba. पवित्र आत्म्या, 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 भावार्थान पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, सगळी शक्तीन पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या,
पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या गति गति वावरगति शेतकरी पुलिस गति दादोगर गति दिस्मा गति पादरी गति पार्वती गति पूजिया गति Lord we surrender, Lord we surrender, Lord we surrender, Lord we thank and praise, glorify your name, your God Almighty, God of power, Kabod Elohim, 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 Elohim. We worship you, adore you, God Almighty, Lord in power, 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 power. Send the Holy Spirit and renew the face of the earth, renew the face of the earth. All those who want burden, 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 temptation, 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 free us, free us, free us, free us, free us, free us, free us. Kakare, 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 kakare. Hal, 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 hal. Hal, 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 hal. Alak shikar, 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 hallelujah, hallelujah, Chenavan, Jesus, Tornadi Chenavan, Jesus, Gobaila Zante Chenavan, Jesus, Sutkadi Jesus, Jesus, Kalu Khan Chedra Guswadi Jesus, Jesus. Tu varsodani jivi Jesus, Jesus, nirashi zalnecho borvasu Jesus, Jesus, tu boro goli Jesus, Jesus, vatsurecho sangati tu Jesus, Jesus, tu mozo dhira adharani borvasu Jesus. Jesus, तुझे राबा दे दा Jesus, Jesus, तोरो मनुष्य वोट Jesus, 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 Jesus.
तुका महिमा फावो. युगांच्या काळांच्या दुनियाक महिमा फावो. तुका महिमा फावो. युगांचो काळाचो दोनी तूं. खासदान देवा कारगांदी. देवान तुजी सवय केल्ल्या बरेपणा खातीर आर्गांदी. देवाक दिनवास. हो जिविताचो स्वास आयज लिखून म्हज्यान आसा ह्या खातीर देवाक दिनवास. देवा कारगा दिवोया. देवाक दिनवासुया. देवा कारगा दिवोया. देवाक दिनवासुया. महिमा तुका वैभव तुका. एकाच कोऱ्या देवा उर्पुरी बे आर्गादित. तुझी मोगाट पोरस. देवा आर्गादिवोया. देवाक दिनवासुया. देवाक आर्गादिवोया. देवाक दिनवासुया. आमचे जिवीत जावं बेगी. आभार मानू तुझे. करूंक प्रीती सासना लेगी. ओद्रेकी कर्जाचे. देवा आर्गादिवोया. देवा दिनवासुया. देवा आर्गादिवोया. देवा दिनवासुया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा बापाक. महिमा बापा. महिमा जेजू ख्रिस्ताक. महिमा जेजू ख्रिस्ताक. महिमा पवित्र आत्म्याक. महिमा पवित्र आत्म्याक. हालेलुया. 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 माध्यमाची वर्तमान 16 वडी 26.
वाऱ्यावेल्या सुकण्याची नदर मारात. वाऱ्यावेल्या सुकण्याची नदर मारात. ती ओपिनात, लुविनात आनी कोडे बरिनात, तरी तुमचो सुर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमचेवन उदीक मोलाची न्हय तर तुमी तांचे ओन उदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून आनी आपले आंक हात बोर वाडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. हुस्के काडून तुमचे भितरल्या कोणाच्यान हात बोर जिवीत वाडूंक जाता जायत. आनी नेसना विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात ते चिंतून पळयात. ती कोश करिनात, ती सुतूय खाडिनात, तरी हांव तुमकां सांगतां, सोलोमन लेगून सगळ्या आपल्या दबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयतात. ते शेतांतले तोंड ह्या जिन्सां देव नेटयता जाल्यार त्या वोन कितलो उदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. हलक्या बाबातीच्या मनशान म्हणटूच आमी कितें खातले, कितें पियेतले, कितें न्हेसतले अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात. ओन भावार्थी, तुमकां हे सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणच. देवाच्या राज्याच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनीक ताकाच मानता तें करूंक जावं दी. तुमचो व्हडल्यांतलो व्हडलो हुस्को आनी सगळे वस्तू तुमकां दितलोच. म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस पावतूच आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नूश आसा तें पुरो ताका. देवाचें उतोरें. देवाची व्हड उपकार. भावने, आयज संवसारान गिरेस्तकाय वाडल्या. जायते सणाच्यो उत्सव वाडल्यात, घरां वाडल्यात. हें वाडूंकूच जाय. सदांच तशें उरूंक फावना. सदांच तशेंच उरूंक फावना. हें वाडूंक जाय, चडोवंक जाय. आनी देवूच हे संवसाराक एक हुकूम घालता, वाडात आनी चडात. काल घरान कांय नासलें, आयज घरान आसूंक जाय. काल घोडे बरें घर आसूंक ना, आयज बरें घर आसूंक जाय. पूण आयच्या समाजाचेर, आयच्या कुटुंबाचेर आनी आयच्या आधुनीक मनशाची नदर मारीत जाल्यार वस्तू वाडटा आसतना, गिरेस्तकाय वाडटा आसतना, शिकोवप वाडटा आसतना, हे संवसारांतले नेसणां खाणां पाट्यो वाडटा आसतना मनशाच्यो दास्ती, हुस्के, कोंती बी वाडल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. वस्तू गिरेस्तकाय वाडटा आसतना दास्ती, हुस्के, कोंती, टेन्शनां, प्रॉब्लेम आनीक वाडटात. इतलेंच न्हय, आदीं लोक जेवण खाण ना जावन पिडेक सांपडटालो. आयज उदीक उदीक जेवून फुडें आयज पिडेक सांपडला. दोदोस सांगता हें खायनाका. दोदोस सांगता तें तुका बरें न्हू. आदीं अशें नासलें. कितेंय मेळटा तें खा आनी घटमूट सा
आनी साबार वर्सां जिये खुशाल जिये अशें आदलें धोरण आतांचें धोरण हें बरें न्हू तें बरें न्हू अशी पिडाय बी वाडल्या त्यो पिडाय बी दुनियाक उबार म्हणुया हालेलुया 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 बाबडो हे सगळ्याचो धनी कोण हे सगळें दिवपी कोण हें सगळें येता कोणा कडल्यान हें सगळें दिवपी देव हें सगळें रुसपी देव हें सगळें देवाचें फुकट देणें दर एका मनशाक हें देवाचें फुकट देणें आनी हें सगळें देणें आनी कृपा ताचे कडल्यान येता वाऱ्यावयल्या सुकण्यांक तो पुजता रानांतल्या सावजांक तो पुजता आनी दर एका मनशाची बी तो निगा घेता आनी दर एका मनशाक बी तो आपले आसरे काल दवरता हे देवान जर आमकां दिवंक ना जाल्यार आमच्या हातान कांय आसचें ना फ्रॉम नथींग वील कम घरांत तांदूळ नात जाल्यार घरान रांदूंक जायना घरान रांदपाच्यो वस्तू नात जाल्यार घरान कांय रांदूंक जायना कशें वो कशे भाशेन वस्तू घरान येतात वो कोणा वरवीं त्यो घरान पावतात देखून घरान जेवण पावता जेवण जाता पूण बावडीनो तीच बरी हो देव कशें ना कशें आपल्या भुरग्यांक एक एकट्याची तो जतनाय घेता फ्रॉम नथींग वील नथींग कम मनीस कोण गाय मनशाच्यान जेवण खाण खंयसान हाडूं येता कांयच नासलें जमनीक तर आमी ओपिनात जाल्यार जेवण खाण कशें येतलें हे वाऱ्यांतल्यान आमकां जेवण खाण येता ना जेवण खाण येवचे खातीर देवान ही जमीन रुसल्या आयज ही जमनीचो मनीस फावो तो उपेग करिना जे उपेगाक ती वापरूंक जाय आसली थंय तो देव ओपिना म्हणटकूच बूक ऑफ Psalm 104 verse 29 अशें म्हणटा तूं तोंड मात धाम ती घाबरतात तूं प्राण मात काड ती मरून दुलीन पोरतात देवान जर आपलें तोंड बंद केलें जमनीन जर आपलें पीक दिवपाचें तोंड बंद केलें जाल्यार कांय आमकां पीक मेळचें ना हो देवान हो स्वास जर बंद केलो जाल्यार मनीस पोत्तून धूल आनी माती जाता म्हणटकूच फ्रॉम नथींग वील कम फ्रॉम समथींग वील कम कांय नासतना कांय येना कितें तरी आसा देखून देव एक एक आपले रोसणेक एक आपले रोसणेक देव पोसता ते देवाक आर्गां महिमा वाखाणी आता आनी सदांकाळ हालेलुया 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 एक बायल अशीच देवाक मागणें करताली इगोजीच्या दारवंटीशी रावन व्हडल्यान मागणें करूंक लागली आनी म्हणूंक लागली देवा हांव एक विधवा हांव एक जाणटी हांव एक पिडेस्त वस्तुरी 2 दीस जाले म्हज्या घरान जेवण खाण कांय ना म्हाका एक नातू आसा तोय बी अनाथ ताचे आवय बापूय ताका पळयतलो कोण ना ताचे आवय बापूय मेली हांव एक अनाथ जाणटी पिडेस्त हे म्हजे ल्हान पुता नातवा खातीर हांव तुका विनंती करता म्हज्या घरान जेवण खाण ना देवा म्हजी काकूत कर आनी म्हाका थोडे तरी तांदूळ धाड हे मागणें व्हडल्यान चालू आसता जायतो वेळ दिमी रावून ही जाणटी बायल इगोजीच्या दारवंड्याची मागणें करी आनी कांय वेळान फाटल्यान एक पळोवन पळयत जाल्यार कांय तांदूळ कांय भाजी पालो दूद
आनी साखर असल्यो वस्तू तिणें पयल्यो आनी व्हडल्यान तिणें परतून मागणें सुरू केलें. देवा तुका आर्गां, देवा तुका महिमा, देवा तूं सगळोच बरो, देवा तूं जियेता तो देव, तूं आमचें म्हजें किरकोळ असरीची मागणें तुवें आयकलें देखून हांव तुका आर्गां दितां, हांव तुका दिनवसता. अशें हे वस्तुरीन वाखाणेचें मागणें सुरू केलें. आनीक जेन्ना ही पोती घेवन ती वेताली तेन्ना एका मनशान म्हणलें, आगे हें तुका देवान दिवंक ना, हें हांवें तुका दिलां, पूण तुजो देव तुजें मागणें आयकना. हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी हांवें तुका हाडून हें दवरलां. आनी त्या मनशाची बारीक तिणें नदर मारली. पळयत जाल्यार हो मनीस त्या गांवान इतीस देवाक मानिना तसलो मनीस. हे बायलेची फकाणां करूंक म्हूण तिणें वस्तू हाडून दवरलेल्यो आनी तरी आसतना ती बायलेन देवाक दिनवासीच रावली, आर्गां दीत रावली आनी हे वस्तुरीन म्हणलें, घोडे म्हज्या देवानूच हें म्हाका दिलां. पूण हें धाडटा आसतना ताणें एका देवसऱ्याच्या दुता लागीं दिवन धाडलां. देवान म्हाका दिलां, पूण हें धाडटा आसतना बरें मनीस न्हय, ताजी विस्वास दवरिना त्या मनशा लागीं दिवन ताणें म्हाका धाडलां देखून हांव देवाक आर्गां दितां. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. God is provider. देव मनशाक दिता, देव मनशाच्या आदाराक पावता आनी देव मनशाच्या कश्टांनी, दुखांनी, पिडेन, आकांताच्या वेळार देव आमकां लागींच आसा. देखून देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा, 1 Peter chapter 5 verse 7, cast your burden unto him because he cares for you. तुमचो सगळो भार, तुमचे सगळे आटे बिटे, तुमचे सगळे घरांतलें उणेपण, जिवितांतलें उणेपण, वावराचें उणेपण ताचेर घालात. कित्याक ताका तुमचें एक एकट्याची पडलेलें आसा. ती भुरगीं जावं, जाणटी जावं, तरणाटी जावं, पाद्री जावं, माद्री जावं, कोणूय जावं, cast your burden unto him. सगळो तुमचो भार, सगळीं तुमची टेन्शनां ताचेर घालात. कित्याक ताका तुमचें पडलेलें आसा आनी तो तुमचो मोग करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हो देव सगळ्यांचो मोग करता. जांचो मोग करता तांकां आमी उदीक आनी उदीक मोगान पावता. आमचे कोंकणी भाशेन अशें म्हणटा, मोग आसल्यार उण उण वडे घाटार पावतात. मोग आसल्यार उण उण वडे घाटार पावतात. देवाक आमचो मोग आसा, एक एकट्याचो मोग आसा. देखून एक एक आपले रोसणेन, एक एक आपल्या पुताक धुवेक तो उदीक मोगान पडयता आनी ताच्या मोगाक शीम आनी मेर ना. ताचो मोग हे पातके सवें, एका घातके सवें, एका सांडलेले सवें, एका अस्कोते सवें केन्नाच उणो जायना आनी जावचो ना. हो तो देवाचो मोग. Book of Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. It says, प्रवादीचे पुस्तक 49 वडी 15 and 16 अशें म्हणटा. Can a woman forget her infant so as not to have pity on her son of her womb? And if she should forget, yet will not
I forget. I behold, I have carved your name on my palm. एक दुधाच्या बाळाक तेजे आवय विसरत केन्नाच ना. एक आवयक आपल्या पुताचो आपले धुवेचो हुस्को आसा. तशें देवाक आमचो एक एकट्याचो हुस्को आसा. एक एकट्याचो हुस्को आसा आनी एक एकट्याक हो देव कशें ना कशें भशेन हो देव आपलो आशिर्वाद दिता. पावणे अशें एका गांवान घडलें. एका गांवान भुंयकांप जाली आनी व्हडले कितलेच माळ्याची बिल्डिंगां मोडोन पडलीं आनी हजारांनी लोक ह्या भुंयकांपान मरून गेलो. तेच बरोबर एक घडणी जिवितान उडगा सुरका सारकी घडली. ती अशीच एका फ्लॅटान रुमान एक ओसुरी आनी तिचें ल्हान दुदाचें बाळ ह्या रुमान शिरकोन उरलें आनी कितले दिसूच ती थंय भितर उरलीं. हें भुरगें बोगोर जेवण जाय, मामा जेवंक जाय, मामा भूक लागल्या. घरान कितें मेळटा तें काडलें आनी तिणें दिलें. परतून हें भुरगें मामा तान लागल्या अशें सांगत रावलें आनी शेवटी हे घरान कितें उदक आसलें तेंय बी सोंपलें. जेवण सोंपलें, उदकूय सोंपलें आनी आतां वेळ आयलो मरणाचो. कित्याक ह्या फ्लॅटान भितर ती घुसलेली आसात. कितलोच लोक मरून गेलो. समाजाचो आनी संवसारान कोण आसा कोणाचोच खबर ना. शेवटी ही आवयन उदक ना तेन्ना आपले एक सुरी घेतली, एक ग्लास घेतलो आनी आपल्या बोटाक एक घाळो मारलो आनी जितली पावटी हे भुरग्याक तान लागता तितली पावटी वस्तुरी आपल्या कुडींतलें रगत हे आपल्या बाळकाक दिता आनी हे भुरगें रगत पिवून खुशाल जाता. कित्याक हे रोगतान ही तान भागता. पावणो भयणीनो, 8 दिसांनी तांकां ह्या पुलिसांनी भायर काडलीं. जे सोदताले त्या मनशांनी कोण कोण जिवे आसात तांकां कळ्ळें. हांगा भितरूय बी 2 मनशां जिवे आसात. 8 दिसांनी ताणें हे वस्तुरीक आनी ह्या ल्हान भुरग्याक साल्वार केले. देव आमकांय बी पोसता. देव दर दिसाक आमकां पोसता आनी दर दिसाक देव आमकां पोसता. हे जेवणाच वरवीं न्हय, आपल्या उतरा वरवीं पोसता. Matthew chapter 4 verse 4, man doesn't live bread alone but each word that comes from the mouth of God gives us life. मनीस हुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या एक उतरा वरवीं जियेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून जिवितांत जिवंक सोदताय देवाचें उतर वाच, देवाचें उतर आयक. जिवितांत देवाचें उतर काळजान मनान कचून घट सांबाळून दवर, घट सांबाळून दवर. देवाचें उतर तुका उजवाड जाता, उजवाड जाता. दुसरी वस्त, देव आपल्या कुडी मासा रोगतान आमकां पोसता. ओरण्यांत लोक काळोखान सांपडलो, ओरण्यांत लोक भुकेक सांपडलो, ओरण्यांत लोक तानेक सांपडलो. देव हे फातराची बडी मारून तांतल्यान उदक भायर काडूशें करता. देव सर्गांतान माना दिता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, दर सकाळीं कितल्याच इगोर्जांनी, ऑलमोस्ट सगळ्या इगोर्जांनी कॉपेलांनी मिसाची भेट जाता. देखून सकाळ फुडें उठ आनी देवाक मेळूंक ये. ही जेजूची कूड आनी रगत शिवून उदीक बोडवून आसा. जेजू म्हणटा,
हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उडो. आय एम द ब्रेड that come from heaven. One who eat, he will never hungry again. हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उडो. हो उडो खाता तो सासनाक जिवो उरतलो. हे म्हजें रगत, हे म्हजें रगत तुमचे खातीर. आयज ही मिसाची भेट आमचे खातीर आनी ही मिसाची भेट बाबातान वांटो घेता हांव तेन्ना आत्मीक बूड मोनाची आनी कुडीची बी जायते जाणांक पिकोवणी आनी भलायकी मेळटा. ताका आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या बावडीनो मनीस आज दास्तीनी जियेता, उस्क्यांनी जियेता. देखून उस्के कोती उदीक वाडटात, उस्के कोती उदीक वाडटात. आयज जेवणाक खाणाक न्हेसणाक आमचे फॅशनाक आमचे घराक आमचे बाटां बेसांक आमी देव केला. आमचे केन्ना केन्ना घडये आमच्या भुरग्यांक आमी देव केला. भुरग्यांची वस्तू भुरग्यांक करूंकूच जाय. बाटा बेसाची वस्तू बाटान बेसान करूंकूच जाय. पूण पयलो मानामेन देवाक सोद, देवाक सोद. आनीक हो देव सगळें दिवंक शकता म्हूण देवाची विस्वास दवर. हो देव सगळें दिवंक शकता म्हूण देवाची विस्वास दवर. Luke chapter 10 verse 42. लुकाची शुभवर्तमान आमकां बगोर उडगास करता. कितें उडगास करता? आमी कितें बऱ्यो वस्तू, कितें पयली वस्तू, कितें निमणे वस्तू त्यो आमी जाणा जावंक जाय. ती वस्तू आमी जाणा जाता तेन्ना देव आमकां अदीक लागीं आसता. आयज मनशाक सगळे दास्तीचे हुस्क्याचें पडलेलें आसा. आयज कडेन मार्था आमी जाता आनी जेजून मार्थाक म्हळें, मार्था मार्था कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका. मार्था मार्था कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका. Luke chapter 10 verse 41. मार्था मार्था कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका. आनी verse 42. थोड्योच वस्तू पुरो. खरें म्हळ्यार एकूच गरजेची. मारीन बरो तो वांटो विचून काडला. मारीन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Book of Psalm 23. स्तोत्रांची पुस्तक स्तोत्र 23. सुमी मोसो गवडी. सुमी मोसो गवडी. कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. म्हजो गवडी म्हजें जेवण, म्हजो गवडी म्हजें घर, म्हजो गवडी म्हजी न्हेसोण, म्हजो गवडी म्हजें पिवण, म्हजो गवडी म्हजी सर्वीस, म्हजो गवडी सुमी न्हय जाल्यार सगळें म्हाका उणें जाता. सगळें म्हाका उणें जाता. देखून स्तोत्रांचें पुस्तक म्हणटा सुमी म्हजो गवडी, कांयच म्हाका उणें ना.
The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. So me म्हजो गवडी कांयच म्हाका उडयना. Sumi moso guli babantan kais maka unena. Sumi moso guli kais maka unena. Satmanun Sumi moso guli kais maka unena. Sumi moso guli kais maka unena. Paswo suru medatu Sumi maka viso dita Sitol nitol katay Sumi maka apon kota Sumi moso guli kais maka unena. Sumi moso guli kais maka unena. Sumi moso guli Sumi moso guli kais maka unena. Kais maka unena. Sumi moso guli Sumi moso guli kais maka unena. Kais maka unena. जाय ते जाणांक जाय ते उणें आसा. कित्याक संवसारा फाटल्यानूच आमी धांवता. घरान उणें आसा, जिवितान आसा, कुशालकाय ना. कित्याक सुमी म्हज्या जिवितान ना. First seek the kingdom of God and His will, then we'll receive everything. Matthew chapter 6 verse 33. आज म्हजें घर भरलेलें आसा पूण खाली आसा. जिवितान सगळेंच उणेंच आनी उणेंच. कित्याक सुमी ना म्हज्या जिवितान. म्हज्या घरान म्हज्या वावरान सुमी उणें आसा. सुमिया म्हज्या जिवितान भलायकी ना. म्हज्या जिवितान संतोष ना. म्हज्या जिवितान कुशालकाय ना. म्हज्या जिवितान ल्हानविकाय ना. कित्याक ताणें ल्हानविकाक बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरले. गर्विष्ठांक खोट्यांक रित्या आमी हातांनी परत धाडले. Lord, have mercy on me. Lord, have mercy on me. दुनिया म्हजी काकलूत कर. दुनिया म्हज्या कुटुंबाची काकलूत कर. हांव खोटो, हांव खोटी, हांव गर्विश. हांव नखो कितें उलयता ती. हांव नखो कितें जियेता ती. काकलूत कर. म्हज्या जिवाक, म्हज्या कुटुंबाक घोटाय दी. सारकें नीट वाटांनी म्हाका चलय. काळोखाच्या वाटांनी म्हाका चलूंक दिवं नाकाय. देवचार संवसार पातोळक व्हरता ते वाटांनी चलूंक निर्मी नाकाय.
देवाचो आनी पेल्याचो मूग काळजान धरून म्हज्या उतरांनी कोरण्यांनी चिंतनांनी आवड्यांनी तुजे वाटेन म्हाका चलय दोनिया सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना काडो काळ हांव चलतना वायटाक हांव भियेना सोमी संगी आसतना दुस्मानाची पिरात म्हाका ना सोमी मोसो कांयच म्हाका उरलेना सोमी मोसो गोडी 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 कांयच म्हाका उरलेना सगळ्या संवसाराची गरजो सगळ्या मनशाचे हुस्के सगळ्यांचें आमचें उणेपण आनी सगळ्यांचो आमचो भार आनी हुस्के कोंती ताचेर घालुया ऑल दोस वांट बर्डन कम टू मी आय वील गिव यू रेस्ट जी कोण व्हड वजेंच्या भाराखाल आसात जी व्हड टेन्शनाक आसात हांव तुमकां शांती समाधान दितलो तुज्या जिवितान कितें उणें आसा तें हांव भरून काडटलो ह्या आख्या मनीसकुळाचे सगळ्या राष्ट्रांचे आख्या भविसभेचे ह्या आमचे गांवचे सगळे भार प्रश्न दुन्याक उबारून म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार आसा आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन